नमस्कार येवकार तुमकां हांव दामोदर शिरोडकर. तुम्ही पळयतात प्रायम टीव्ही गोवा. आयज मिराबाग हांगा जे लोक धरणे आंदोलनाक बसल्या त्यांचो तिसरो दीस आनी खंय तरी लोकांक अजून न्याय मेळना आनी असो एक प्रश्न निर्माण जाता की गोंयांत जेन्ना लोकांक कितें कसलो जो डेव्हलपमेंटाचो जो प्रोजेक्ट येता तो नाका जाल्यार खंय तरी लोकांक आयज रस्त्यार देंवचें पडटा. ही परिस्थिती जाल्ली आसा. तुम्ही पळयले फाटले दिसांनी चिंबलाचे लोक जशे रस्त्यार देंवले तशे आयज मिराबागान हांगा लोक 3 दीस जाले हांगा बसलेले आसा की त्यांची कोणूच दखल घेयना. खंय तरी बीजेपीचे काल एक माजी आमदार विनय तेंडुलकर येयलो, तशेंच झेडपी येयलो, सरपंच येयले आनी तितूंतल्यान एक असो प्रश्न निर्माण जाता की खंय तरी बीजेपी वर्सीस बीजेपी जाता काय कितें. खंय तरी भाजपाचें सरकार हांगा हो प्रोजेक्ट हाडटा आनी खंय तरी दुसऱ्या वाटेन भाजपाचे आजी माजी कोण आसा ते लिडर हांगा येवन हांकां समर्थन दिता. तितूंतल्यान एक प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता की लोकांक खंय तरी एक मुर्खान काडपाचे प्रयत्न चालू आसा काय कितें. तुम्ही पळयतात की लोक हांगा रात दीस हांगा बसून आसता, आमकां बंधारो नाका ही मागणी करता. खंय तरी तेंचे कडेन अजून पर्यंत त्यांचो लोकल आमदार जो गणेश भाऊ गांवकर जो सभापती आसा तो आज पर्यंत हांगा पावल्लो ना आनी तो अजून पर्यंत हांगा कित्याक येना असोय प्रश्न लोकांनी उपस्थित केल्लो आसा. तेंच्यांनी मागणी केल्या की आमदाराक जर हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप करपा जाय जाल्यारूच तेणें हांगा येवचो, हांगा येवन लोकांक बेश्टी आश्वासनां दिवची न्हू अशी मागणी आयज लोकांनी केल्ली आसा. तर हेची मुखाल्ली अपडेट तुमकां आमच्या प्रायम टीव्हीचेर मेळटली. पळयत रावात प्रायम टीव्ही गोवा. आमक नका आमक नका बंधारो आमक नका आमक नका आमक नका बंधारो आमक नका आमचं गाव आमचं जाय आमचं गाव आमचं जाय. मॅडम आयज तुमचो आमकां बंधारो नाका म्हणून तिसरो दीस आसा. तुम्ही हांगा आज बसलेले आसा. कितें सरकारा कडल्यान कितें रिस्पॉन्स बीन येयला तुमकां असो कितें? अजून पर्यंत आमकां सरकारा कडेन कांयच रिस्पॉन्स येवना. पंचायतीची सरपंच आयली सगळ्या तेणी तांकां न्यूज दिला काय अजून आमकां एक आमच्या आमदारांनी कोणेच आमकां अजून रिस्पॉन्सान घेवना आनी हेजे फुडें आतां कितें म्हणून आमकां कांयच कळना. तुम्ही कंटिन्यू हांगा आमी कंटिन्यू जो पर्यंत आमकां न्याय मेळना तो पर्यंत आमी हांगा कंटिन्यू बसतली. असो बंधारो येयला कितें प्रॉब्लेम जातलो तुमच्या गांवांत? बंधार जावप म्हळ्यार पयलीं आमचो सगळो एनवायरमेंट पेड्ड्यार जालो. दुसरी म्हटल्यार लोकांची कितें झाडां पेडां कितें आसा ते पेड्ड्यार जालें. फाल्यां सकाळी बंधारो बांदलो कितें पंपींग कितें तरी स्टार्ट केलें त्या आवाजान लोकां भुरग्यां मेन म्हळ्यार शिक्षण पेड्ड्यार जालें. हा एक मनीस कोणी बरो नासता कोणी हार्ट पेशंट आसा तेजेर कितें प्रभाव जातलो. हा आनी ही लोकवस्ती जी आसा पळय ती सामकी लागीं आसा. हा आमच्या हांगच्यान डिस्टन्स कितलें आसा हांगा बंधारेपा तुमी आतां पळयात तुमकां खबर आसा ही घरां कितल्या डिस्टन्साचेर आसा. हेजो गव्हर्मेंटान मातसो तरी विचार करपाक जाय आशिल्लो. ओके. आता तुम्ही कितें डिमांड करता पंचायती कडेन आमदारा कडेन असं? पंचायती कडेन आमदाराक आमी इतलेंच डिमांड करता जो हो बंधारा हाडला तो तेणी कॅन्सल करचो आनी आमकां रिटर्न दिवचें. जरी तर आज आमदार हांगा आयलो जायत तेणे आमकां आश्वासन दिवन वचचें न्ही. आमकां तेणे रिटर्न कितें केन्ना दितलो कितें म्हणटा सांगूनच तेणे हांगचो वचचो नाल्यार तेणे हांगा येयन जाल्यार सुद्दां कथा येता. खंय तरी बीजेपीचे थोडे कार्यकर्ते आजी माजी आमदार येऊन गेले आणि आता सध्या तुमचो प्रेझेंट आमदार आसा तो अजून पर्यंत पावलो ना. कितें दिसता तुका? आमदाराक पडून गेल्ले ना अशे लोकांचे? आता पळय ते कशें आसता पॉलिटिक्स जेन्ना आमदार जेन्ना ह्या मतदारसंघान निवडून येता तेन्ना ही लोकांची खंय तरी रिस्पॉन्सिबिलिटी तेजी आसता. ह्या मतदारसंघान जे कितें घडटा लोकांचे विचार आसा लोकांचे सेंटिमेंट्स आसा हे खंय तरी तेणें समजोन हे मुखाल्ले लेवलार पर्यंत पावोवपाचें काम हे आमदाराचें आसता. पूण आमी आयज पळयलें की आमकां काल सरकाराचेच म्हणटा तशे भाग जे झेडपी जावं एक्स आमचो MP एक्स MLA विनय तेंडुलकर तशीच पंचायत मंडळ हांगा येयलो आनी आमकां तेणी सांगलें की आमी तुमच्या फाटल्यान आसात. पूण आमी तेंच्या कडेन एकूच डिमांड केलो की पळय कशें आसता येवन हांगा आपूण फाटल्यान आसा म्हणून सांगप इजी बट तेजेर एक्ट करप तितलेंय म्हत्वाचें आसा. सो आमी तांकां सांगलां तुमचें आमकां बेश्टी आश्वासनां नाका खंय तरी तुमचे हें जाय मिन्स तुमी एक्शनूय घेवपाक जाय जावं ती खणारी मारून दवरली इलिगली ते खंय तरी 2 दिसां भितर पुरोवपाक जाय अशें खंय तरी एक्ट करपाक जाय. आतां ते जो आमदार जो आसा आमदारान खंय तरी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय. आमदाराक हो इश्यू सगळो खबर आसा 2 वर्सां जालीं हो इश्यू आसा. येन्ना म्हणल्यार तर म्हाजे येन्ना म्हणल्यार हो इश्यू एक्चुअली सॉल्व जावपाक जाय आसलेलो. आमकां आनी हांगा येवपाक पडपाक जायच नासलेलें.
आमदार म्हाका दिसता आमदाराक कितलो सरकारूय विश्वासान घेयना काय असोय आमकां एक डावट आसा काय आमदार जाणून बुजून हे अशें करता. हे कांय प्रश्न आमकां सगल्यांक पडलेले आसा. आतां पळोवया मुखार स्टेप आमदार कितें घेता आनी कशें कितें जाता तें. पूण आमी आमचो एक ठाम आमी निश्चय केला जो पर्यंत हो बंधारो हांगा स्क्रॅप जायना तो पर्यंत आमचें हें आंदोलन चालूच उरतलें. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.